Yeah, it was a nice movie. It was really nice, all everybody. And being a Konkani, this one, putting such efforts are really good. हांवें हें पिक्चर पळयलें, म्हाका इतलें बरें रुचलें की एक स्टार्टींग आतां एंडिंग म्हणसर. स्पेशली हांव पिक्चरांत एक पुरा मुवमेंट्स आनी पुरा एक्टींग आनी सेटींग, एवरीथींग is beautiful. देखून सगळे क्रिस्तांव हांवें हात जोड मागचें, कितें म्हळ्यार दया करून येया, ह्या पिक्चराक साकार दिया. कित्याक म्हळ्यार सुरूची ती सीन, दया करून तुमी चुकयनाका. तातूंतलें इमोशन, हांव एक्चुअली पिक्चर म्हणल्यार रडलो, म्हळ्यार तितली इमोशनली आहलें. देखून असलें पिक्चर, म्हज्या 57 इयर्स जाली म्हाका, वेदम असलें पिक्चर, कोंकणी पिक्चर पळोवंक ना. दया करून सगळ्यांचे कालची विनंती. Thank you very much. पयण पिंतोरो भोव बरें आसलें, लिसांवांनी भरलेलें. हर एका शेतांनी थंयसर तांचे एक्टर्स जावं दी, संगीत जावं दी या नाचपी जावं दी, तांचें अत्युत्तम प्रदर्शन आसलें. युवा जाणांक एक बरो संदेश, तांच्या जिवितांत एक शेवट जोडी जाय म्हणलो एक बरोसो दिल्लें पिंतूर आसा. हें खंडीत जावन सगळ्यांनी पळय जाय आनी एक जिवितांत बरेपण करूंक एक प्रेरण जोडी जाय म्हणली म्हजी एक आशा जावन आसा. आज हे पळयल्लें पिंतूर पयाण बारी अपुरबायेचे आनी अर्थ बरयत पिंतूर जावन आसा. म्हाका मस्त मेसवालें आनी आमची स्टुडंट्स आहा हांगासर, कोंकणीस सोरवा सांगाता म्हणून एक बरी एक पिंतूर मांडून हाडला. इतले संतोश जालो की इतले अर्थ बरीत जालें की मस्त इमोशनल जालो हांव. Really heart touching. Particularly for music lovers, it's a treat. Thank you so much. All the best. Thank you. Nice, nice, nice. It's a good to watch. आमी सकड पळयना रे, सो हर एकल्या पळयणार आनी एक पळयन पळयजेस. Okay, all the ups and downs, yet we are going ahead in our life. Thank you. Thank you. Well acted. Brilliant. Thank you so much. Thank you. Means a lot. Means a lot. We were happy to see all our Mangalore boys on screen. Learned a lot of Konkani. We never thought Mangalore has got such talents. Talents, exactly. Thank you so much for coming. Thank you for support. Congratulations, buddy. भोव अपुरबायचे पिंतूर आज तुमी समाजाक दिला. प्रत्येक एक संगिताक प्रामुख्यता कशी खंयच्या रितीन येत आनी जिविताक कशें ताळ पडता, त्या रितीन एक म्हत्व दाखोवन दिला. भोव अपुरबायची मुवी. कंग्रेच्युलेशन. मूवी बारी बरी आसली आनी एक्टींग सुपर्ब जाला आनी तुज्यान तूं I like it very much. आनी नॅचरल एक्टींग आसलें आचे क्रिस्टिनाचें. Christine, very beautiful acting. I really like it. Was very nice. आनी एक मुवी येवंक रक्तेत आसा आमी. Definitely, definitely. Thank you, thank you. Actually, 50 years म्हाका दिसता पयले पटी थिएटराक. Really very nice and very happy to watch, worth watching this movie. Very nice, very happy. कशें आहे movie? एकदम फर्स्ट क्लास जालें. नायस मुवी. पयण म्हळ्यार पयण बारी खुशी जाली. येस. बरी खुशी जाली. बारी खुशी जाली. रेयरली हांव मुवी पळयता, but I loved and enjoyed this movie. Movie एकदम फर्स्ट क्लास आहली, बारी बरी रुचली आनी एक खंयच्याय ट्रस्टाक बरें हेल्प करचें जालें, बरें कॉन्सेप्ट तांचो आसलें. Thank you very thank you. Much. देव बरें करूं. पयण एक अपुरबायची मुवी. संगीताची जर्नी म्हणयत, एका मनशान संगितांत काडचे कश्ट आनी घरांत प्रोत्साहन मेळचो कसो आसा आनी संगितांत मुखार पावला कितले हाडपाक दितात आनी कशें टर्निंग पॉयंट येता आनी क्रिस्टीचें जिवीत अशें पिंतरायलां की हे संगितांत जर्नी अशी अपुरबायेन पिक्चरायज जाला आनी संगीत बरें आसा आनी पदांय बरी आसात. एक सुरुतान एंड म्हणसर एक पिक्चरान आतुर हाड येता. सो क्रिस्टी खंय गेला म्हणून लास्ट म्हणसर कोणाक खबर आसना. तुमी जरूर पिक्चर पळयचे. हांवें पयलेच उलो दिल्लो आसता पिक्चर पळयचें म्हणून, पूण हांवें आज पिक्चर पळयलें, कुटुंबा समेत आयला आनी तुमी येजे म्हणून कालती विनंती. पिक्चर बरो आसा. देव बरें करूं. मुवी पळोवन भोव खुशी जाली. चिंतून नातिल्ले इतली बरी मुवी येत म्हण. नॉर्मल कोंकणी मुवी म्हणून आयिल्ली आमी, पूण अशी मुवी आमी येदोळ मुसो पळोवना. स्टेप स्टेप सस्पेन्स आनी सगळ्यांक थिएटरान जालें, सगळ्यांक रडल्यांत, सगळ्यांक रडयली मुवी इत्त म्हण येत. आयकून येया, सगळ्यांक येया, मुवी पळया आनी सपोर्ट करा.